Like, subscribe, and get notified. A major accident occurred at Kurchurim early Saturday morning. A LCV truck rammed head-on into a wagon-R car at Shelvona, since both vehicles were going in the opposite direction. Both the vehicles were damaged in the accident. The wagon-R driver was seriously injured with grave injuries to his head. He was rushed to the nearby hospital for urgent medical attention. आज कुलचडे टू मडगांव वचपी जो मुख्य रस्तो आसा तेजे मदीं जे शेळवण येता हे भागांक आज टेम्पो आनी एक वॅगनर कार यांचे भितर एक मोठो अपघात जाल्लो आसा आनी ह्या अपघातात एक जाणटो मनीस जो वॅगनर चलयतालो तो सारको सिरियस इंजर्ड जाल्लो आसा. तेजे पांयाक मार लागलेलो आसा तशेंच तेजे तकलेक मार लागलेलो आसा. आतां स्थानिकाच्या म्हणण्या प्रमाणे ही खंय वॅगनर खंय तरी रॉंग सायडीन गेली आनी वचोन टेम्पो कापतली त्या खातीर जी वॅगनर आसा तेजे दारा सायड आसा ती खंय तरी डॅमेज जाली. त्या खातीर ड्रायव्हर आडोन उरलो इंजर्ड जावन आनी मागीर लोकांनी येवन तेका दार कशें तरी फोडून तेका भायर काडलो आनी टेम्पोचे जो ड्रायव्हर आसा तेजे सांगण्या प्रमाणे वॅगनर खंय तेजे दिशेन येवपा लागली तेन्ना तेणें टेम्पो खंय स्लो केली. आतां ड्रायव्हर जो आसा हो कुर्चड्यार सावन मडगांव वयतालो आनी वॅगनर जी आसा ही मडगांव सावन कुर्चड्यार येताली. आतां तेणें पळयतकीर मागीर खंय तरी टेम्पो स्लो केली आनी तरी सुद्दां ती गाडी जी आसा येवन तेका धक्को मारलो. आतां खंय तरी टेम्पो बी फास्ट आसलेली जाल्यार खंय तरी ड्रायव्हराचो जीव वचपाक शकतालो. आतां स्थानीक सांगतात की तेजे गाडयांत मेडिकल पेपर आसलेले त्या कारणाक तो खंय तरी वखदांचेर आसलेलो या हॉस्पिटलांत आनिल्लो अशें दिसून येता. त्या खातीर खंय तरी न्हीद लागली आसतली मे बी त्या खातीर वचोन गाडयेक धक्को दिलो आसतलो. आनी स्थानीक हेंय बी सांगतात की हो जो तेजे शेळवणचो भाग आसा एक्सिडंट झोन आसा आनी हांगा खंय तरी स्थानीक लोक जे आसात हे कितले वर्सां जाली स्पीड ब्रेकर घालपाची मागणी करतात तरी सुद्दां जी असोळा पंचायत आसा ही हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाचे पळयना ना PWD बी आहा ते स्पीड ब्रेकर घालपाचे पळयना त्या खातीर अपघात जे आसा हे वाडत आसतात. सो स्थानिकाचे म्हणणें आसा जाता तितले बेगीन हे जाग्यार स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय जेणे अशे अपघात जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.